गोविंद शिरोडकर. चिमला तयार वेटलँड आसा ताचो चेअरमॅन, त्याचबरोबर आमच्या चिमलची जी BMC आसा ताचो चेअरमॅन हांव. आयज आमच्या ह्या आंदोलनाचो 12वो दीस आणि 12वो दीस म्हटल्या बरोबर आमच्या खातीर खूप दुःखाचो दीस आसता. आयज म्हाका म्हणजे काळीज भरून येता इतक्याच खातीर की जेणी आपल्या आयुष्याच्या हेतून इतकी वर्सां घालयली या गांवांत, या आमच्या चिमलच्या तळ्याचेर आयज पर्यंत ती आपले आयुष्य जगले. ते हे जाणटे लोक, ही जाणटी बायलां आसा, दादले आसा, यांचेर आयज असो दीस येयल्लो आसा हो आमचो गांव सांबाळपा खातीर की तांकां ह्या लोकशाहीन बाप दोतोर प्रमोद सावंताक हांव सांगूंक सोदता, अरे बाबा, हे तुझे कसले प्रशासन रे, कसले प्रशासन तुझे. हे आमचे आदिवासी लोक आहे ज्यांच्यानी हे गाव वसयले गोंयांत, ते हे लोक आयज तुम्ही सगळी पळयतले, ही सगळी भाजीपालो हे करपाक विकपाक वचपी लोक, ती जर आयज कामाक वतना, भाजी विकूंक वतना, फळां विकूंक वतना, शेतान वतना, जाल्यार सांजची त्यांची चूल पेटना. हे तुका कळपाक जाय. आयज पर्यंत हांवें गव्हर्नराचो उल्लेख करूं नासलो ह्या आंदोलनात, पण आयज करचो पडटा, उल्लेख करचो पडटा. हे आमचे CID खाते आसा, होम डिपार्टमेंट आसा. तुम्ही हो रिपोर्ट जो आसा तो गव्हर्नरापर्यंत पावयणार आहे, पावोवपाक जाय काय नाका. हे चलयला कितें प्रमोद सावंतान गोंयांत वचत ह्या आदिवासी लोकांचेर थंय तुम्ही घालो घालता आणि कितें करता सांगता कशाला तुम्ही ना. तो एकेकडे उरता आणि हे एकेकडे उरता. आमचे प्रशासन सम तो युनिटी मॉल दोळे उघडून पळया. अरे तुझ्या जर सायंटिफिक टीमी आसा, हायड्रोलॉजिस्ट आसा, तांकां थंय कामाक लाया. एकू फायर म्हणजे कितें हे समजून घेया. म्हणजे समजता. आता 12 तारखेच्यान हांगासर असेंब्ली सुरू जावपाची आसा. काय विरोधी पक्ष नेते आमकां येवन मेळोन गेले, पण सत्ताधारी पक्षाचो एकटो सुद्धा आमकां येवन मेळोन वचूंक ना. ते म्हणजे आमचेर जे संकट आयिल्लें आसा त्याचे सत्ताधारी पक्षाक कोणाकूच कांयच पडलेलें ना. डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव सांगूंक सोदता की तुका दिसता आसत की चिमलान जवळ हे 22 सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा बायलांचे. फुडल्या तुझ्या आमदाराक या तुझ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या 22 हेचे तितकी मदत घेऊन तुझा आमदार जो आसा तो आताचो बाब रुडॉल्फ फर्नांडीस निवडून येऊ शकतलो.
हो तो जो ब्रह्म असा तो काढून उडायचा आयज. आणि एक तुमकां सांगूंक सोदता आयज ही जी आमच्या ज्यो फॅमिली ज्यो आसा हांगासर ही एकटी एकटी आपल्याच्या हितूनच्यान आयिल्ली आसा. आमचे कडेन कापास्ताद आसा. ह्या चिमलकारा कडेन फाल्यां आमी आमच्या आख्खे नातरां सुद्दां तेंची आसा ह्या जाणट्यांची हेंकां घेवन तुज्या हेजेर येतले आमी. खंय सचिवालयान येतल्या नातरांक सुद्दां घेवन धाकट्या धाकट्या. हे तुका सांगूंक सोदता हांव. विचार करा. कारण हेच्यान पयलीं जेन्ना जेन्ना आमी मांडवी पूल क्रॉस केल्लो आसा तेन्ना तेन्ना आमकां विजयश्री प्राप्त जाल्ली आसा. जर तो तुका दिसता आसत तूं आमकां चर्चा करपाक आमकां निमंत्रण करता, फट उलयता. अरे बाबा, जेन्ना तुवें युनिटी मॉलाचो जेन्ना हे हाडलो प्रस्ताव हाडलो, डिक्लेरेशन केलें चिमला हांगासर हे युनिटी मॉल जातलो म्हणून, त्या वेळार हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदता आमची ग्रामसभा जाली त्या वेळार त्या ग्रामसभेन आमी ठराव घेतलेलो काय ना रे युनिटी मॉल नाका म्हणून. आणि त्या बरोबर आमचो आमदार रुडॉल्फ फर्नांडिसाक सांगलें हांवें की म्हाका सीएमा कडेन उलोवपाक जाय म्हणून आमच्या लोकांक. आमी गेले, याद करून दिता हांव डॉक्टराक, आमी तुजे कडेन आयले आमदाराक घेवन. आनी तुका त्याच वेळार सांगिल्लें की आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून. हे स्पश्ट करता. आणि पयर तुमी सांगता त्यांच्यानी येवन आपल्या कडेन चर्चा करची म्हणून. आमी अजून आमच्या निर्णयाचेर ठाम आसा. तुजे कडेन जी कितें चर्चा आमची जातली ती फक्त आणि फक्त आमकां युनिटी मॉल नाका आणि प्रशासन थंब नाका म्हणून. थंय आमकां कितें जाय ते आमी ऑलरेडी सांगलेले आसा. आमकां हे पर्यावरण थंयच्या सांबाळपाक जाय. आमच्यो येणाऱ्यो ज्यो पिढयो आसा त्यांच्या खातीर हे सगळे आमकां राखून दवरपाक जाय. अरे 40-50 हेजेर 1000 स्क्वेअर मिटर एरियाचेर जेन्ना तुम्ही या प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल बांधतले तेन्ना कितें करतले? जमनीचेर कॉन्क्रीट घालतले काय ना रे? घालतले काय ना? मागीर जे कितें आयज थंय खडप आसा, तळप आसा, हा त्या तळपांच्या जे उदक जे जिरोन वयता थंयान ते वयतले रे? वयतले? हे यांका सांगा. हे शिकिल्ले सवरलेले लोक या साऱ्यान घडी तांकां कळना. हय तोंडान फक्त ते 400 मीटर पयस आसा, हे आसा म्हटले म्हणून जाता? जाता काय म्हणतो? कितें कॉमन सेन्स आसा काय ना रे तुमचे कडेन? हा विचार करा. आणि म्हणजे सगळे जे कोण आमदार जे आसा आमचे 40 मागीर तो कोणीय प्रश्न काढू आमच्या युनिटी मॉलाचो कितें स्क्रॅप करचे म्हणून तुमचे कडेन सगळ्या कडेन या चिबलचे लोक आधार मागता की तुम्ही जो आमदार हो प्रस्ताव मांडटलो ताका तुम्ही तुमचे अनुमोदन दिवचे, तुमचो सपोर्ट दिवचो. आणि जर सपोर्ट तुम्ही ना दिलो ना, हांव पार्टेचो व्हीप आसा, पार्टेच्या हेज्या शिवाय आपूण कितें करतलो, कसो उलयतलो? आमचे 4 आमदार आसा, 4 आमदाराक हांव सांगता तुम्ही खंय न्हिदला खंय तुम्ही? हा फक्त तुमची सत्ता भोगपा खातीर तुमकां हे एसटी लोक जाय रे? हा
आज जे कोण आमचे आमदार आसा त्यांच्यापेक्षा हांव या आमच्या आदिवासीक माझ्या वयाच्या 20व्या वर्सापासून झगडटा त्यांच्या हक्का खातीर. त्यावेळी तुमच्या पैकी कोणूच नसलो, आमच्या बरोबर कोणूच नसलो. गुरु शिरोडकर इवन आमचो जस्टिस फेर्दिनांद रिबोलन सुद्धा आमच्या खातीर भरपूर काम केल्लें आसा एसटी खातीर सुरवातेच्या काळात. हे तुमकां सांगचें पडटा. तुम्ही खंय आसले रे? अजून तुमचे आमच्या 4 आमदारांक सांगता, तुमचे डोळे उगडा उगडा, नाजाल्यार हो जो वणवो हांगासर चिमलान जो पळय पेटला पळय काय न्हू, तो खंय खंय पावत तो सांगपाक जावचो ना. तुमच्या विषयी एसटी लोकांमध्ये उद्रेक निर्माण करू नका. हांव भायर सरला हो वणवो हांव पेटयल्या शिवाय रावचो ना. अरे तुम्ही म्हाका फोन करून ना तुजो आमचो सपोर्ट आसा तुमकां हे तुम्ही सगळे सांगता, पूण तुम्ही हांगासर लोकां बरोबर कित्याक येना? हो माझा प्रश्न आसा तुमकां. व्हडली भाशणां मारली म्हणून जायना. आता पळयतलो एसटी लोकां खातीर विधानसभेत किती आवाज करता तो, आणि जर तर तुम्ही आवाज ना केलो अशें म्हणटलो. आय एम युजिंग दिस वर्ड. तुम्ही नपुंसक म्हणटलो हांव, नपुंसक. तुमच्या मध्ये पुरुषार्थ ना. तुम्ही सत्ताधारी एका जे आसा न्हू बांधले गेलेले आसा पक्षाक, तुम्ही लोकांकडे बांधले गेलेले वचूंक ना. तेन्ना आयज परतून आम्ही 3 ठराव घेतलेले, 3 ठराव की आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून. आणि जेन्ना अपील फेल गेलो आमचो, सरपंच सेक्रेटरीक सांगता नाका अपील बी काय करपाची गरज ना, दी ताका लायसन. दिले लायसन. खबर आहा मरे तुमकां? सरपंचान सांगला सेक्रेटरी, आणि हे सेक्रेटरीन म्हाका सांगला की सरपंचान सांगला म्हणून हेच्या फुडें हांगासर काय करप ना. हेच्या बापायच्या बोल्सांचो पयसो वयतलो आसलो अपिलान गेल्ले जाल्यार, या संदेश शिरोडकरच्या बोल्सांचो पयसो वयतलो आसलो रे. अरे आमचे पयशे मरे, पंचायत आहा ती आमच्या खातीर मरे. तूं रे बाबा कोण सांगपी की अपील करप ना, हे करप ना म्हणून? तेन्ना अजयन जी कितें मागणी केल्ली आसा आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन, जर अजून जर सरकार काय आयकना, ते आंदोलन आसा ते खूप उग्र जातले. कित्या खातीर? विचार करा. सरकाराक सांगता, रुदल्फाक सांगता हांव, विचार कर. हो जो वडवो आसा न्हू, तुज्या इंदिरा नगरचे कितें जातलें तें हांव नको. आमचे लायफ पिड्ड्यार केले, आमचे जीवन काबार केले या इंदिरा नगरान. आमच्या आंदोलनाक हे सपोर्ट करिना, आणि ते जर सपोर्ट करिना जाल्यार ती जो धबधबो जो येता पळय काय न्हू सिवेजीचो घाणीचो आमच्या शेतान वयता, तो आमी हेज्यान फुडें कित्याक सोंसपाचो? ह्या इंदिरा नगरच्या लोकांनी चिंतपाक जाय. हेंकां जर दिसता आसत की माझें घर हे दिवन त्यांचे सगळे प्रश्न आसा ते मिटयतले म्हणून, जोपर्यंत आमी आसा हांगासर चिंबलकार, आमी ओगी आसा तो पर्यंत तुमचे लाड चलतले. आणि ज्या दिसा आमी निर्णय घेतले, बरोबर मरे, आमकां राजकारण करपाचें ना. आमी आमच्या हक्का खातीर झगडटले. आणि तुमकां हेंय सांगता आयज हांव सगळ्यांक हेंय सांगता, गेली 45 वर्सां ह्या इंदिरा नगराक लागून जे आमचे नुकसान जाल्ले आसा, आमची तय शेतां सगळे काबार जाल्ले आसा, हेच्या खातीर ह्युमन रायट्स हे जे कमिशन आसा तेजे कडेन आमी सगळे गांवकरी आसा ते दाद मागतले. कारण आतापर्यंतच्या सरकारान जे कितें आमचे नुकसान जालें तेका एक आमकां पान दुडू आमकां कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना. रुदल्फ फर्नांडीस
जेन्ना जेन्ना असेंब्लीत उलयता तेन्ना फक्त इंदिरा नगरचे उलयता. आमच्या खातीर केन्ना उलयला असेंब्लीत पळयला रे बाबा तुम्ही? आयकला तुम्ही? ओ बाबा म्हणटा तो तुमचो अथवा मामी म्हणटा ती आनी कोण आमदार येवन गेले, आयकला तुम्ही? हे सत्य आसा. तेन्ना आमचे इंदिरा नगरच्या लोकांकडे वायटपण कांयच ना. कुणीदरकर तुम्ही चिमलात रावता, चिमलकाराच्या बरोबर तुम्ही रावपाक जाय. हांगासर तुमचे लंडन न्हू पयसो करून येवपाक आनी सगळें करपाक. हे लंडन जाला तुमचे चिमला म्हणजे फक्त पयसो पयसो पयसो. हांव हे उलयता म्हणून म्हाका खबर आसा म्हाज्या जिवाक भंय आसा, पूण हांव भियेना. हांव भियेना हे सांगूंक सोदता. हांव सत्य उलयतां आनी सत्याचीच कास धरतलो. तेन्ना सरकारान विचार करचो की हे आंदोलन तुम्ही आनीक कितकें करतले, आमचो कितक्या पर्यंत तुम्ही अंत पळयतले हेचो तुम्ही डॉक्टर प्रमोद सावंताक सीएमाक मागता तुवें विचार करचो. आणि परतून एकदा विनंती करता की जे स्वप्न या रोहन खंवट्यान तुझ्या मुखार युनिटी मॉलाचे उबें केल्लें आसा, त्याचा हेतू कितें आसा ते सगळें करपाचो. परतून परतून फक्त चिमलानूच येवपाचो. त्याच्या दोळ्या समोर दिसता ते फक्त रान रान आणि रान. हे तुका हांवें पयलीं 2018 सांगलेलें. तेजी वक्रदृष्टी आसा चिमलकाराचेर आसा म्हणून, त्या तळ्याचेर आसा म्हणून हे जे प्रोजेक्ट जे आसा तो आपल्या मतदारसंघात न व्हरता कदंबा पठाराचेर कित्याक हाडटा हे सगळ्या गोंयकारांक आता कळून चुकलेलें आसा. गोंयकारांक कळून चुकलेलें आसता. गोविंद शिरोडकार मरतलो वयतलो, पूण केन्ना तरी तुम्ही पळयले जर तर हे युनिटी मॉलाक असो हट्ट धरून युनिटी मॉल जाले, प्रशासन स्तंभ जालो जाल्यार त्या रानान आसा न्हू कितें म्हणटात ते कितें उबे जातले ते कॉटेजीस. आणि ह्यो कॉटेजीस उबे जाल्यानंतर गव्हर्नमेंटाचे टुरिझम वेगळे उरतले आणि बाब रोहन खंवट्याचे टुरिझम आसा ते रानान सुरू जातले. हे तुम्ही विचार करा. कळ्ळें न्ही? हे तुम्ही पळयतले कित्याक तळें आसात न्हू टुरिस्टांक दाखोवपाक. दुसरें डिपार्टमेंट रोहन खंवट्याचे हे हांव मेल्या उपरांत तुम्ही पळयतले. हांव मेल्या उपरांत तुमकां दिसतलें. म्हणून म्हणटा जर तर तुज्या मनान कांयच ना येवन सांगचें म्हाजो तसो कांयच हेतू ना म्हणून. हांव फक्त गव्हर्नमेंटाच्याच खातीर काम करता म्हणून, गव्हर्नमेंटाचेच बरें चिंतता हें तुवें सांगचें. देव बरें करूं. एकूच ऍड करता जे भाऊन सांगला क्लियरली सांगला की आमचो गोविंद बाब आणि विलेजर्स आणि MLA हेच्या पयलीं सीएमाक मेळ्ळो आसा. त्यांनी सीएमाक सांगलेलें आसा की हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. थंयसर आमची वेटलँड आसा. तूं जर आमचें आयकना आयकना जाल्यार आमी कोर्टान वयतले, आमी आंदोलन करतले आणि त्यात आता करता. तरी पूण हो सीएम आमकां आपयता. सो आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतला आणि हे डिसिजन तुम्ही सीएमा कडेन पावयचे आणि लोकांनी आयकचे. हे डिसिजन आमी कितें घेतला ते आमी हांगा आंदोलन करता जे पर्यंत वो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना तेन्ना पर्यंत आमचें आंदोलन चालूच उरतलें. आनी आमची मागणी एकूच आहा की आमकां युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ नाका. जर सीएमाक दिसता हे आदिवासी लोकांची भावना दुखोवपाची ना जाल्यार तो सदांच हांगासून येता वयता. येता काय वयता का ना? तो तेणी आमच्या फुडें येवचे, सारकें मगे सीएमान आमच्या फुडें येवचे. तो हे हो प्रपोजल आयज जो सीएम म्हणटा आपलो DNA ट्रायबल आपल्या रक्ताचे नाते ना भावनीक आणि सामाजिक नाते आसा. आयज तुका रक्ताचे ट्रायबल ही आदिवासी आमचे जाणटे लोक आमची आवय तिचे खरंच रगत आदिवासींच्या ट्रायबल्सांचे आसा ते उले मारता. गाडी तुझी थांबय राव आणि आमचे स्क्रॅप दोन्ही प्रोजेक्ट स्क्रॅप कर. आणि तू जर प्रोजेक्ट स्क्रॅप करिना आम्ही तुमकां सांगू सोदता जेन्ना पर्यंत हे चिमला गांवान आमची आवय आसा आमचे जाणटे लोक आसा आमी यूथ आसा
आणि त्यांच्या भितर आमच्या रगत आहा, आमच्या आदिवासींचे रगत आसा, आमकां भगवान बिरसा मुंडाचा आशीर्वाद आसा, आमचो चिमलकणीचा आशीर्वाद आसा, बागीणकरांचा आशीर्वाद आसा, तयारकारांचा आशीर्वाद आसा. वो युनिटी मॉल प्रशासन स्तंभ आम्ही कशाच येवपाक दिवचे ना. देव बरें करूं. Yo, Beginio! Sarpanch Beginio! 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 आणि तुम गोट्टे मनान धरा. हांव ते तळ्याची सगली हिस्टरी जाणा आनी ह्या आदी हांवें पयलीं उलोवन दाखयलेली आहा कितें तें कितें पिकता, कितें खाता, कितें उदक पियेतालें, कितें करतालें तें सगलें हांवें तुमकां सांगून दवरलां. तरी तुमी सांगून तें आयकना. आनी हांव हे सरकाराक मागता आनी हे सरपंचा कडेनूय मागता ते तळ्यार देव आनी चड रान खूंय आहा, उदक खूंय आहा, बोगदां खूंय आहा, पायपां खूंय आहा, तुमी कोणेच पळोवंक ना. आमी उलयता तें सांगता. तुमच्या दोळ्यान येया म्हाज्या बरोबर हांव दाखयता तुमकां दोंगर. खूंय तेचे शिमो आहा आनी खूंय देंवता आनी खूंय भायर सरता तें हांव दाखयता तुमकां. एकलें येता तुमच्या बरोबर. म्हाका भिरांत दिसना दोंगराची. कित्याक आमी ते दोंगरान जियेयल्या, आमी हायल्या, उदक पियेल्या ते दोंगराचे. आनी आमची जाणटी बायलां जोळो पासून इकून बुरकुटे करून इकून पट गोलोलीं बायलां आहा. तुमकां कितें दिसता खुर्शेर राबून आपूण व्हडलेत म्हणून दोंगारूच दिश्टी पडटा म्हणून आं. आनी ती रानां तुमकां सगळें कांतर फोडपाक आमी निलो कडेन आसतना सगळें टोक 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 जावन आमकां सगळें न्हीद पासून पडना तुमचे मेसिनरीच्या आवाजान. आं आमची न्हीद इतके वर्सां जालीं आतां जागृत जालें. आतां कितको तेंप लागलो बोबाट मारून. आयज 12-13 दीस जाले आमी हिंगासर वळवळटा उदक ना पिवंक. तुमी हाडून दिता रे आमकां हें बोबाट मारूंक. आं आमी खूंय जोडूंक वयता जाणटेपणार ते बाटले बिटले हाडून उदकाचे पियोवपाक. तुमी जोडटा म्हणून तुमी पियेता तें. आमी हिंगासर भीक मागून कोणा हाडून दिता तें हातां कित्याक आमी उदक भिकेचें. आयज तो एक दीस दिता, आयज फाल्यां तो दिता, परवां तो दिता. ताका चड दे बरो करूं म्हणटा हे आमकां भुकेल्यांक जाणटी तान्याक उदक आमकां पियोंक दितल्यांक. तुमी दिला रे हाडून तें आमकां. आं आनी तुमी दितले रे हेज्या फुडें आमकां आनी तुमचे कडेन घोटले रे. कित्याक लोकांचो सिराप घेता रे इतक्या लोकांचो. शिराप घेयना काय, तुमच्या ल्हानावडाक शिराप दवरना काय, तुमचे पिणगेक दवरना काय. हाय म्हणून आतां एक दीस आयज न्हू हालें देव आयकतलो आनी तुमी शिरापान पडटले आनी मत चेपता तुमी तळटले. तुका उदक लोक मेळपाचें ना पियोंक. आनी कोण बरें उलयता तेका तुमी एक्सिडेंट करता. आयज पेपराचेर येता हालें एक एक्सिडेंट करून मारूंक लागले म्हूण तुमी हांव करूं लायल्या. आं बोकड्या मारसान सगळीं हांग काबार जालीं. आतां मनशां खावंक लागले तुमी. आं अक्कल घेया अक्कल. आनी आमच्या जाणट्यांचो हो शिराप घेया. तुमच्या ल्हाना वळाक तो शिराप किलोन दवरा. बेगीन दुडूक उलयता तो भाशेन हे शिराप किलोन तुमी दवरा. आनी हांव कांय मागोंक सोदिना. हो शिराप तुमच्या भुरगे बाळाक मेळटलो. कित्याक आमचें हें दूख भोगता आमी वतन उपाशी रावन दीस काडटा. हें वय आमच्या उपाशी रावपाचें न्हू. तुमकां चुरचुऱ्या पासून नाय. आमची इदात पावली खूंय रे. आमी अशांचेर पावले मरे. तुमकां सगल्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आयकलां तुमी CM आनी आमचो रोहन गावडे रोड गाणी करता की युनिटी मॉल जो आहा तो हेच्या आमचे जे हें आहा इन्फ्लुएन्स झोन आहा तेच्या भायर आहा. तशें नासना. हांकां खबर आसूंक जाय तो एक्विफायर आहा ते तोप आहा. आमी हेगेर गोविंदान आनी आमी हेगेर स्टडी केल्ली आहा. जे हें आमचे हायड्रो स्टडी केल्ली आहा तेज्या प्रमाणे जे हें आसा वॉटर कॅचमेंट एरिया आनी हें झरे आहा ते तळ्याचे ते हायवे पर्यंत आहा. आनी हेज्या भितरूच इन्फ्लुएन्स झोना भितर हें येता युनिटी मॉल येता. तेज्या कारणान आमचे ते तोप आहा ते डिस्ट्रॉय जातलें. आनी जे आतांच गोविंद सरान उलयलां जे झरे आहा पावसाचें जे जिता उदक ते डिस्ट्रॉय जातलें आनी त्या कारणान तळ्याक जे फिडींग आहा उदकाचें तें कमी जातलें. इतलें आमी आतां म्हाका दिसता वर्स जालें जेन्ना इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं सुद्दां बोवाड मारता. तरी पूण
सीएमान हेजें इनॉग्रेशन केलें दोनूय प्रोजेक्टार प्रशासनतम आनी युनिटी मॉलाचें. परत आमच्या गोविंदान प्रेजेंटेशन दिलें थंय खूब लोक वचून, तरी पूण सीएमान आयकोना आनी आतां परत तो आपयता. हें कितें कॉम्प्रोमायज करपाक? हेगेर कांयच कॉम्प्रोमायज ना. युनिटी मॉल नाका म्हणजे नाका आनी प्रशासनतम नाका म्हणजे नाका. परत सीएम म्हणटा आमचो की आमची हें तें जुंता हावस हें खूब ओल्ड जाला, 50 वर्सां पयलीं बांदलेलें. अरे बाबा 50 वर्सां पयलीं बांदलेलें तुमकां खबर नासलें 50 वर्सान तें मोडटलें म्हणून ताका खंय तरी जागा पयलींच एक्वायर करून दवरपाक. पाटो प्लाझा ती बस स्टँडा फाटल्यान ती तुमी कित्याक प्रायवेटाक विकली? परत हांव तेंच उलयतां. DLF जाता आतां थंय इतल्या व्हडली बिल्डींग जाता, थंय जायना आसलें प्रशासनतम थंय तुमी एक्वायर करून तुमकां दूरदृश्टी ना सरकाराक. जाल्यार तुमी कसलें सरकार कितें बसोन करता थंय? प्लॅनिंगूच ना जाल्यार दोंगर कापूंक येता आमचे. आनी हें आतां हें जें तोय आसा न्हू, हें मनीस आमच्या जल्मा येवच्या पयलींचून आहा ही तोपां सगलीं, आनी तुमी 4 दिसांनी ती डिस्ट्रॉय करूंक पळयता. आनी तूं जसो म्हणटा आमचे जुंता हावस 50 वर्सां पयलीं बांदलेलें म्हणजे तुका परत बांदचें पडटलें. आतां तूं तो युनिटी मॉल बांदता तेंवूय 50 वर्सांच आसतलें, तेज्या नंतर कितें तेंवूय परत पाड जातलें थंय. आनी जे तोय हें इतली 1000 वर्सां पर्यंत आहा तेंवूय पाड घालतो परत एकदा सांगता. हें युनिटी मॉल आनी प्रशासनतम आमकां नाका तें नाका. स्मिता शिरोडकर. म्हजें नांव स्मिता शिरोडकर. आमचो गांवचो सरपंच, सेक्रेटरी, MLA, ZP सगळे मेले आज 12 दीस जाले. आनी त्या 12 दिसांचे पळय आमी आज दुकान बसले कडेन आहा. हांगा आमकां हाडून बसोवपाक हो सरपंच आनी ह्या पंचायतीचो चिंबल पंचायतीचो सेक्रेटरी हनुमंत बोरकार. कितें जेन्ना आमी 3 ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेता, आमच्या रेजोल्युशनाक मातसोय वालोर ना. कोण एक फाल्यां काजार जाता, लग्न जाता जाल्यार आमी रजिस्ट्रेशन करता, ताका सुद्दां 2 रजिस्ट्रेशन लागता आनी आमचो एक एक्स्ट्रा 3 रेजोल्युशन. म्हण कांयच वालोर ना. अरे बाबा सरपंच, आमी पळय का बसले हांगा उपाशी आनी तूं मेरशी वचून भाजी पाव गिळटा. आमकां सगळें खबर आहा. तुजो गुरू जो पळय आसा तो मेरशे बसला. काल गेलता आसले तूं. आमचे रे दीस कोणे हाडले? ह्यो बायलो 500 रुपया 1000 दिवन आयले ना हांगा. ती गांवां खातीर आयल्या, आमच्या उल्या खातीर आयल्या. आमी हांगा टॅक्स भरता, कसलो कचऱ्याचो टॅक्स आनी कसलो वैष्णव फोडा सगळो टॅक्स पंचायती भरता. कसले एक इन्कम सर्टिफिकेट घेवपाक गेली ते पयशे भरता. तूं म्हाका एक सांग, जेन्ना BDOन ही केस केली मागीर दुसरे आमचे पंचायत हातून गेली तेन्ना तुवें तुजें कर्तव्य आशिल्लें की बाबा अपिलान चल म्हणून सांगपाचें. तुवें आदवोगादाक कित्याक सांगलें ना अपिलां वच म्हणून? तूं जो सेक्रेटरी सांगता की सरपंचान सांगलां आतां फुडें कांयच करप ना, बंद म्हणून. अरे पिश्या बोंड्या, मुगेल्या तुका एक सांगणें, तो सेक्रेटरी गव्हर्मेंट सर्वंट, तो हांगच्यान ट्रान्सफर मारून दुसरी पंचायती वतलो. तूं खंय पंचायत बी बांदून दवरल्या तुका वचून थंय सरपंच जावपाक? दुसरें आनी कितें हें तयार केलां? वयर तो आतां महाल येवपा आसा न्ही, त्या महालाचो तूं हें जावपा आसा, राजू जावपा आसा? अरे राव मरे, आमच्या गांवा खातीर राव मरे. म्हाका लज दिसता. इतल्या दीस तूं तकली सकयल घालून चलतालो मरे वाटेन, आतां म्हाका तुका तकली वयर काडून पळोवपाक म्हाका लज दिसता. कितें पळय शाणो जा, अजून तुका सांगता यो हांगा यो. तूं सरपंच, गांवचो सरपंच तूं यो, लोकांक मेळ. आमी कितें तुका मारून खावची ना. हांव फक्त देवा कडेन एकूच मागता की तुवें जशें पळय आमकां हांगा हाडून बसयल्या न्ही, ह्या वयर तळपार बसयल्या तुवें आमकां. तळपा साकून आमी हांगा आयल्या, ह्या जांबळी मुळां आयल्या. तुजेर मरे म्हणपा आसतना बरें दिसना रे पुता. तुजेर अशी परिस्थिती येवं की तूं ह्या लोकांच्या फाटल्यान फुडल्यान म्हणप न्ही रे, असो भोंवपाची तुजेर पाळी येवं. कितें आनी आज हांव देवा कडेन एक मागता, आज कोर्ट आसा आमचो कोर्ट जो पळय आसा निर्णय आमची बाजू जावं. देव बरी करूं. म्हजें नांव कृपा काणकोणकर. हांव मेंबर वॉर्ड नंबर 10 अशें दिसता की हांव येयलां हांगा सरपंचान येवन लोकांक मेळचें. म्हाज्या मनान खूब अशें दुख्ख लागता. ताका अशें कोणी कितें म्हटल्यार आमकांय लागता कित्याक आमी त्या जाग्यार बसता तेन्ना आमकांय मातशें लागता की तेणी येवन हांगासर लोकां कडेन मेळोन
लोकांचो प्रश्न विचारून घेवचो अशें म्हाकाय दिसता. खरें सरपंच हांवूय तुका हात जोडटा, आतां तरी लोकां कडेन यो आनी लोकांक मेळ मातसो. आनी कांय ना, देव बरें कर. आनी खूब जाण जेन्ना आमी भायर भोंवता दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत तेन्ना सांगता माय उलयता ती आमकां आयकता म्हणून. मायन जे शाप दिल्ले ते काळजाच्यान शाप दिल्ले आसा तुमकां. आनी आयज हो सरपंच जो लिपोवन रावला हांगा, MLA लिपोवन रावला, रोहन खंवटे हो मनीसूच नालायक मनीस. आनी मायन जशें म्हणलें की हे आतां लोकांक मारपाक भोंवता म्हणून हेंचे मांस खावपाचें मांस जे बोकड्याचें आनी कोंबड्याचें मांस आसता ते लोकांक खावपाक भोंवता. हे तरेची उतरां आयज येता आनी हे पंचायतीच्या दारान बसले आयज कोणूच भायर सरना. हो एक तांकां एल्गार आसा. आमी पयलींच सांगला जो मनीस हांव बाकीच्यांक आतां नव्यान वळखता. हांव काल तेंच्या वांगडा चड वेळ आशिल्लो हांगा आनी अजयाक हे मनशाक हांव पयलींच्यान वळखता. अजय हो आमचो एक आधार स्तंभ कसो आसा. अजय हो मनीस तुमकां सोडचे ना हें बरोवन घेयात. जो पर्यंत हो युनिटी मॉल जेचेर तुमी इतके पयशे लायिल्ले आसा, भीक लागले तुमकां हे पयशांची भीक लागला. हे पयशांचो रोग जाला तुमकां. कित्याक रोग जाला म्हणटा तुमचे कडेन पयशे कमी ना, पूण जसो डायबिटीज जावन पांयांच्यान ती वयर पावता ते तरेन तुमकां रोग जाल्लो असो पयशांचो. म्हणून हे रोगी तुमी आसा आनी हे रोगाक लागून तुमी आयज हे लोकांक जे सुखान आयज आपली भाजी फळां विकून जे जोडटाले लोक तांकां लोकांक आयज त्रासान घालून तुमी आयज हांगा उठल्यात. तेका लागून तुमकां सांगूंक सोदता की हो तुमकां रोग जाल्लो आसा. आनी हे लोकांचे शाप, हे जाणट्यांचे शाप आयज इतकी वर्सां 40, 50, 70, 80 वर्सांची जाणटी आयज हांगा उपाशी येवन बसल्या, उदकाचे थेंबार येवन बसल्या. ते लोकांचे आयज तुमकां श्राप लागतले. तुमी रावात, चिमलात तुमचे एक बसस्थान घाला थंय आनी थंय हितून जो तेंचो इंदिरानगर आसा थंयच रावा. कित्याक हे लोक तुमकां दारान घेवचे ना. आनी जशें शिरोडकर सरान म्हणलें सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तेजेर तूं जिखोन येतलो काय म्हणून, हे सेल्फ हेल्प ग्रुपूय आमी पळयतले. हे सेल्फ हेल्प ग्रूप तुमकां कशें जिखोन हाडटले हेजेर आमचें लक्ष आसतलें. तशेंच तुमी जर चिंतता फक्त रुडोल्फूच फोंडान पडटलो जाल्यार तेवूय ना. आमी प्रत्येक कडेन वचोन आतां हो जो हें आसा त्रिव्यू करतले आनी तिरू करतले आनी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर जे जाग्यांचेर तुमी सत्ता भोगता थंय वचोन आमी आयज प्रचार करपाक लागतले आनी तो लेवलाचो हें जातलें आनी तुमकां खूब म्हारग पडटलें. सरपंचा कडेन मागता परत एकदां बरे भशेनूय मागता कित्याक तुवें आयज हांगा येवपा जाय आसलो. हांगा तुका फासार लटकेला, ते फासा वयलो देंवोवपाक तुका येवपा जाय. नाल्यार हो तुजो फाशीचो जो हें आसा तुका कालूच म्हणलेलें हांवें तुमकां गोट्यान मारल्या BJPच्या. जे BJP सरकार आसा तेजे BJPचे तुमच्या गव्हर्मेंटाची तुमकां गोट्यान मारल्या म्हणून आयज तूं लिपोवन भोंवता. हे गांवकारांक भियोन भोंवता. यो आनी मेळ ते लोकांक म्हणल्यार कळटलें तुका हांगा तूं गांवकारां वांगडा आसा म्हणून. हें कांयच न्ही व्हडलेशें. कितके म्हणून पयशे खातले तुमी, कितके पयशे खातले, कितके लोकांक तुमी पिळून उडयतले. म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन येवन मेळात. जशी ती एक पंच तिका एप्रिशिएट करपा जाय सगळ्यांनी. तिका खरें ताळयो मारपा जाय की ती भियनासतना येयली आनी तिणें उलयतना सुद्दां तिका एक हें दिसलें कित्याक आपूण ते खुर्चेर बसता आनी तिणें एक उतर म्हणलें की आपल्याच्या वांगडा तुमी बसता. म्हणल्यार तिका तो काळजान सुद्दां तिका एक तुजे भितर एक सहानुभूती आसा. म्हणून तरी यो कित्याक तुजी कलीग ती. तिणें हांगा बसोन लोकां फुड्यान उलोवप इजी न्ही तें. कित्याक फाल्यां सकाळीं तिजेर आरोप जावपा येता तूं तेज्या वांगडा मेळोन आसा म्हणून. पूण तिणें ते काळजांतल्यान उलयलें हांगा येवन. चड उलोवपाक जायना, नवी पंच ती आमी जाणा. आनी पूण तिणें तें उतर उलयलें तेन्ना तरी तूं येवपा जाय. कित्याक ते एवरी टायम सांगता जेन्ना लोक हे उलयता तेन्ना एवरी टायम म्हणटा आमकां तुजे बद्दल कांयच ना, तुका आमी माफ करता, हांगा तुका मारपा ना, तुका बडोवचें ना, कांय ना. जी उतरां म्हणलेली तिवूय ती फाटीं घेतली एक वेळ. पूण तुवें येवन हांगा तुवें मेळपाचें कर्तव्य तुजें. कित्याक हे आयज पंचायती फुड्यान आसा. तुका खंयच्या घरान आपयना जावं ते पठारार आपयना वयर. हांगा हे पंचायती फुड्यान तुजी सेक्युरिटी आनी हें घेवन यो आनी उलय आनी चल. देव बरें कर. विश्वेश, काल तुमी उपोसनाकूय भोंवले. तो इतलें जोडपाचें कित्याक लागून दिसलें तुका चिंबलकाराच्या बरोबर? जे जाग्यार तूं आमी आरजीचेच म्हणटा जे आमकां शिकवण दिल्ली आसा आमचे मनोज भाव जे बरोबर आमी आशिल्ले की जे जाग्यार लोक एक स्टेप फुडें घेता थंय आमी शुअर आसता. खंयचोय जो तुमी खंयी जर प्रोटेस्ट जाता जावं तो काणकोणच्या पोतान तें हांगा बरें. काणकोणय एक तशीच फीश मील येताली. जो एक काणकोणचो बारीक गांव आसा त्या जाग्यार फीश मील येताली. तेवूय जाग्यार जे जाग्यार तुमी जर लोकल जर एक स्टेप फुडें काडटा जाल्यार आमी थंय आसतात आसता. आनी जो आमचो रेशो आसा तोवूय आयज मिडियान लोकां मुखार हाडपा जाय. तुमी हाडटाच पूण लोकांकूय हांव म्हणपाक सोदता की जो रेशो आसा सक्सेस रेशो खूब वयर आसा. कित्याक आमी एकदां धरले की सोडिना. आनी
जी शेपडेचेर आयज पांय दवरला ती बोडकेरूय पांय दिवपाक फाटी फुडें रावचे ना कित्याक हे लोकांचे दुखणें आमी पळोवंक शकना हांगा कित्याक ही जाणटी आमकां नाकात हांगा उलयता म्हणल्यार पोटान कावळे रडटा तुमकां खबर आसतलें की आमी खावन पिवन येयल्ले आमी हेंचे सारके भिकेक जगलेले मनीस न्ही खावन पिवन येयल्ले घरा कडेन सुखान आमकां आवय बापायन वयर काडल्या जे कांयच कमी करनासतना वयर काडल्या नासतनाच आमी कमी करनासतना वयर काडल्या आनी आमी एक हितून येयल्ले ते कितें जाता भितरल्यान आनी ती इतके 12 दीस आयज बसले हांगा हांव तरी कालूच येयल्लो हांगा आनी केन्नाय मदीं येवपाक मेळना मदीं मदीं येवन विजीट दिवन वचप जातालें पूण येवपाक मेळना पूण कालच्यानूच हांगा बसला पूण ते खूब त्रास जाता लोकांक म्हणून मागता तुमचे कडेन येयात आमी हे बेगीन सॉल्व करा हें नाल्यार ह्या गांवचोच हांव आयज आतां 12वो दीस आहा हांगा स्ट्रायकाचो तरी आसतना सरपंच येवंक ना आतां हो सरपंच म्हणल्यार आमचो राजा आनी आमी तेजी प्रजा ताका आमी निवडून हाडलेलो आमचो गांव राखपा खातीर पूण आयज तो BJPच्या अंडर लिडरशिपान तो आयज आमचो गांव विकपाक भायर सरला पूण आतां ही आतां प्रजा आमची आतां येयल्ली आसा तुका क्वेश्चन विचारपाक जेन्ना युनिटी म्हणून इतले व्हडलो प्रोजेक्ट येता आयज ते सकयल ते शेतकार रोयता आयज शेतकार एकठांय जाल्ले आसा कित्याक तिच्या पोटा पाणयार तुमी येयल्ले आसा सो आयज क्वेश्चन विचारपाक की तूं लोकां वांगडा आसा काय तूं BJP वांगडा आसा कित्याक जेन्ना BJP तुका हे प्रेजिडेंट केलो तूं आयज लोकांनी तुका निवडून हाडला म्हणून तुका प्रेजिडेंट केला आयज तूं सरपंच आहा म्हणून तुका प्रेजिडेंट जाला पूण तूं लोकां वांगडा रावना तूं रावता हेज्या प्रमोद सावंताच्या बॉल्सान तेज्या फाटल्यान भोंवता तूं कुत्रो कसो पूण तूं लोकां वांगडा कित्याक रावना ह्या लोकांक लज म्हणपाची की तुका निवडून हाडला म्हणून आनी हांव लोकांकूय सांगता हे चिता हातान चिता हे जे कोण तुमकां तर गांव वाचोवपाक भायर सरला तिंकाच निवडून हाडा हे तुज्या परस चंद्रकांत कुंकलकर जो पयलींचो सरपंच आहा तो तरी परवडलो कित्याक तो तरी प्रोजेक्ट नाका जाल्यार आपणाक लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणटालो पूण तूं तसो न्हू तूं कितें म्हणटा लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका पूण फाटल्यान तूं NOC दिता आनी आमी एवरी टायम लोकांक सांगताले की ह्या सरपंचाचेर विश्वास दवरनाका हो मिसगायड करता म्हणून ते मुसंडीच्या इशूक जावं नाल्यार ते युनिटी मॉलाच्या इशूक जावं हो मिसगायड करता हो फोटींग 1 नंबर फोटींग हो सरपंच नाल्यार आयज लिपला कित्याक तर तो खरो जाल्यार आयज येतलो आयज सगळी लोक येयल्लो आसा गांवचो आनी येवपाक जाल्लो तेणी आयज आनी सांगपाक जाल्लो की आपूण तुमच्या वांगडा आसा म्हणून पूण आयज ना कित्याक फोटींग 1 नंबर तो आनी अल्ल्यांक आमी निवडून हाडटा अरे तुका लोकांनी चान्स दिल्लो कित्याक पयलींचो सरपंच वायट करतालो कसो दिसलो म्हणून तुका चान्स दिल्लो कित्याक गांव राखपा खातीर पूण तूं गांव आतां युनिटी मॉल येता प्रशासन स्टाफ येता तरी आसतना तूं लोकां वांगडा रावना कित्याक तुका गांव विकलोलो जाय ह्या गांवचो पूत न्हू तूं